फोंडेचो बाय इलेक्शन कॅन्सल जाल्लो आसा. It is a very disappointing development. तुमी जाणा, जशें आम आदमी पक्षान एक बरी स्ट्रॉंग कॅम्पेन करून आमकां एक बरो प्रतिसाद मेळिल्लो फोंडेच्या लोकां कडल्यान आनी आमकांच न्ही, पूण I think it is disappointing for people of Ponda also. फोंडेच्या लोकांक एक they had seen hope, they had seen light at the end of the tunnel. इतली वर्सां जे फोंडेचे इश्यूज आशिल्ले, ते कोण तरी एक पार्टी आयल्या, फुडले 8 म्हयने तांच्या खातीर काम करून हे सगळे सॉल्व करतले, तांकां एक आशा आशिल्ली आनी फाल्यां ते आपलो शिक्को मारून आम आदमी पक्षाक एक चान्स दिवपाचो तांणी एक ठरयल्लो. पूण हायकोर्टाच्या ऑर्डरीन आज म्हाका दिसता everybody in Goa is taken aback. आनी सांगपाक म्हळ्यार आमी आतां चीफ इलेक्शन ऑफिसराक मेळ्ळे. He is the executive agency for the Election Commission of India to hold the elections. तांणी सांगलें की ते सुद्दां they are shocked by the order. As of now, he has told us की ताका इलेक्शन कमिशना कडल्यान अजून ऑर्डर येवंक ना की जे सगळे तांची प्रक्रिया आसा, जे सगळे तांचे प्रोटोकॉल्स आनी प्रोसेस आसा, ते परते करूंक जाय म्हणून तांकां अजून रिटर्न ऑर्डर्स कांयच येवंक ना म्हणून. He has not given instructions to all the personnel on the ground, J polling parties आसता, जे वेगळ्या वेगळ्या बुथान वतात, तांकां ताणें रिकॉल ऑर्डर दिवंक ना. So as of now, on the ground, elections are scheduled to go on tomorrow. पूण जशें ताणें सांगलां, he is awaiting orders from Election Commission. आमी तांकां सांगलां की इलेक्शन कमिशनाक तुमी सांगचें म्हणून to appeal this order in the Supreme Court. आनी ताचें कारण म्हटल्यार अशें बाकीच्या स्टेट्सानूय सिच्युएशन जाल्लें आनी there are precedent orders which show that elections can be held even if there is less than one year left for the term of the elected MLA. So आमी तांकां हेंय सांगिल्लें आसा. आनी मेन म्हळ्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक डिसअपॉयंटींग जे आयच्या ऑर्डरीन दिसता की, see, there is a letter of the law and there is a spirit of the law. कायद्यान बरयल्लें आसत की एक वर्स जर आमदाराक मेळना जाल्यार तें इलेक्शन जावंक जायना, पूण ते कित्याक ऑर्डर, ते कित्याक शब्द बरयल्ले आसा ते? What is the spirit behind having that law? For the sole reason की इलेक्शन करप म्हणजे ते एक व्हडलो प्रोसेस आसता, ताका खूब खर्च आसता, ताका खूब एफर्ट घालचो पडटा, गव्हर्मेंट स्टाफ रिएलोकेट करचो पडटा, गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीज तुका बंद करचे पडटा, मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट लावचो पडटा, डिव्हेलपमेंट थांबता. सो हें सगळें फक्त एका वर्साच्या टर्माक जावचें न्ही म्हणून हो कायदो आशिल्लो. So in that sense, if you see, that was not applicable to Ponda. हें सगळें जाल्लें, everything had been completed. 24 तास सुद्दां उरूंक नाशिल्ले फाल्यांचें इलेक्शन जावपाक. So it is very sad to see that इतलो सगळो खर्च जावन, इतलो सगळो एफर्ट घालून फाल्यां फोंडेकारांक तांचो हक्क हें करपाक मेळचो ना. सो आमी आज चीफ इलेक्ट्रल ऑफिसराक एक मेमोरेंडम दिल्लो आसा, स्ट्रॉंगली डिमांडींग की तांणी इलेक्शन कमिशनाक सांगून आयचे आयज जाता जाल्यार, because there are ways to appeal to the Supreme Court even with a verbal appeal. आनी रातचे सुद्दां जाणा तुमी, सुप्रीम कोर्ट दारां उगडटा अशी जर केस आसता तेन्ना. So we have appeal to them strongly to take this action. तांणी कितें सांगता तें तुमीच तांकां विचारचें, what updates they have got from the Election Commission. म्हाका एडवोकेट सुरेल पिर्वे फुडले उलोवपाक. खूब वायट दिसता, कारण सगळी तयारी जाल्ली. म्हणजे फक्त पॉलिटिकल पार्टीचीच न्ही, तर सरकाराची, इलेक्शन मशिनरीची सगळी तयारी जाल्ली, लोकांची बीन सगळी तयारी जाल्ली. काय काय लोक तर फ्लायटाची तिकेट घेवन गोंयांत आयल्या की फाल्यां इलेक्शनाक आमी वोट करतले म्हणून. तांकां सुद्दां तांची अपेक्षा भंग जाल्या. सो हो सगळो अवाढव्य जो खर्च जाला आनी तो जाला आसतना ही जी ऑर्डर आज आयल्या, ती ऑर्डर पळयत जाल्यार आमकां दिसता की हे अशें जावपाक नाका आशिल्लें. फोंडेचें इलेक्शन खंय तरी जावपाक जाय आशिल्लें. इलेक्शन चीफ इलेक्टोरल ऑफिसरा कडेन आमी उलयले आनी तांकां सांगलां की जाता तितले तुमी प्रेशरायज करा की जाता तितले ट्राय करून अपील फायल करून ती आयच्या आज निकालात काडपा सारकी येवची म्हणून. सो आमी एक्सपेक्ट करता की कितें तरी बरें येतलें, कारण जो इतलो खर्च केला तो खर्च वाचोवपा खातीरूच कितें तरी हें पिटिशन घातलेलें, पूण तो ऑलरेडी खर्च जाल्लो आसतना अशी ऑर्डर येवप हें खूब वायट गजाल आसा. आयज जो प्रोसेस आसा तो प्रोसेस इनकम्प्लीट उरलो अशें कित्या खातीर म्हणटलो की पोस्टल बॅलट जें आसा, पोस्टल वोटींग ऑलरेडी जाल्लें आसा. फोंडेकारांनी ऑलरेडी खंय तरी वोट केल्लो आसा थोड्यांनी, आनी अशें आसतना अशे तरेचें डिसिजन ह्या मोमेंटार येवप म्हाका दिसता खंय तरी प्रत्येक फोंडेकाराचो, गोंयकाराचो खंय तरी एक व्हडलो अपेक्षा भंग जाला. आनीक सरकाराची जी हातून जो भाग आसा, म्हणजे ज्या भशेन एजीन तातूंत इंटरफियरन्स केलें आनीक एजीचो जें रिएक्शन आशिल्लें हातूंतल्यान दिसता की सरकार खंय तरी ह्या सगळ्या गोश्टी फाटल्यान कारणीभूत आसा. खंय तरी भारतीय जनता पार्टीक अशें दिसतालें की ह्या इलेक्शनाक ते थ्रू जावपाक ना, because जेन्ना जेन्ना ते फोंडेकारां मदीं गेले, फोंडेकारांनी तांकां क्लियर सांगिल्लें की तुमी फोंडेकारांक फटयला, गेली 15 वर्सां फटयला. हो फील जेन्ना तांकां आयलो तेन्ना आज जेन्ना फाल्यां जेन्ना फोंडेकार तांच्या अगेन्स्ट वोट करून तांकां भायर मारपाचे आशिल्ले तेन्ना हो राजकीय खेळ ताणें लोकांच्या भावने कडेन खेळ्ळा आनी फोंडेकाराच्या भावने कडेन तशेंच गोंयकारां कडेन भावने कडेन ज्या भशेन हें सरकार खेळ्ळा तें दाखोवन दिता की हें सरकार कितपत सत्ते खातीर सकयल पडपाक शकता, म्हणजे खंयच्या लेवलाक हें सरकार वचपाक शकता हें तातूंतल्यान दिसून येता. म्हणून आमी म्हणटात की फोंडेकार आनी गोंयकार आयचें हें याद दवरतलो. एट the same time आमी मागता इलेक्शन कमिशना कडेन की तुमी जो प्रोसेस इनकम्प्लीट आसा तो प्रोसेस कंप्लीट जावपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें तुमी करचें. प्रश्न आसा? सुरेश बाबू, अजून कितें मीन्स ऑप्शन आसा? मीन्स फाल्यां सुप्रीम कोर्टान जर आयज काय एक्शन घेवना स्टेची जाल्यार बिफोर रिजल्ट, मिन्स 4 तारखेक जो रिजल्ट आसलो इलेक्शनाचो, सो तेज्या आदी इलेक्शन परते घेवं शकता अशी कितें ऑप्शन आसा? म्हाका म्हायती आतां मेळ्ळ्या ती प्रमाणे, आत्तां जेन्ना मोबायल पळयता तेन्ना की कॅवियट ऑलरेडी फायल केला म्हूण पिटिशनरान सुप्रीम कोर्टान. सो कॅवियट जेन्ना फायल जाता तेन्ना पिटिशनराचें म्हणणें आयकून घेवचें पडटा. सो आजूच डिसिजन जातलें ही गॅरंटी ना, बट अजून आमकां टायम आसा. सेकंड थर्ड फेजीन इलेक्शन्स जी बाकीची स्टेट्सान जावपाची आसा त्या हितून सुद्दां आमी इलेक्शन घेवपाक शकता. पूण त्या खातीर इलेक्शन कमिशनरान खंय तरी ही अपील फायल करपाक जाय. पूण अशें दिसता की तांच्यांनीच म्हणजे जाणा जावन 25 ऑक्टोबराक बाब रवी नायक हांची मरण जाल्लें, आमी नोटिफिकेशन काडपाकूच पयलीं इतलो उशीर केलो आनी इलेक्शन कमिशनराकूच ह्यो गजाली खबर आशिल्ल्यो न्ही, कित्याक नागपुराक सुद्दां जेन्ना हो असो इश्यू जालो तेन्ना इलेक्शन कमिशनरानूच थंय इलेक्शन घडयल्लें न्ही. कोण दुसरो काय भायल्यांतल्यान कोण फॉरेनांतल्यान येवन इलेक्शन करनाशिल्लो. सो तांकां ह्यो गजाली खबर आसतना सुद्दां तेंच्यांनी डिले केला म्हणल्यार खंय तरी दिसता की तेय बीन हितून इनवॉल्व आसा आनी क्लॅरिकल मिस्टेक म्हणपाक शकता. मागीर जसो केरळान खंयच्या तरी बीजेपी पार्टीचो स्टॅम्प तेंच्या हेजेर आयलो, लेटर हेडीचेर आयलो, तसो होय बीन ते फाल्यां आमकां आमी एक्सपेक्ट करता तेंचे कडल्यान की एक क्लॅरिकल मिस्टेक आमचे कडल्यान जाली म्हणटले ते हे नोटिफिकेशन काडपाक, त्या खातीर उशीर जालो म्हणून. म्हणून एक्सपेक्टेशन खूब कमी आसा, कारण तेंच्यांनी खूब स्ट्रॉंगली ह्या बाबतीन आपल्याले हें करपा जाय आशिल्लें, सरकाराक कोर्टाक पटोवन दिवपा जाय आशिल्लें. म्हाका दिसता ते खंय तरी कमी पडले आनी ते फायल करतले काय ना हें बीन आमकां डावट दिसता. Thank you.